नमस्कार. असे म्हणतात की स्त्रियांतली बायलांची सुंदरता कित्यान असता तर ती फक्त रुपान असना तर एक कृतीन करून दाखोवपाक जाय. आमच्या व्हडल्या व्हडल्या नेत्या म्हणत किंवा आम्ही एक ज्वलंत उदाहरण म्हणूंक शकतात. आमची जिजामाता जाणी जे पुत्राक घडयलो ताणे आमकां सगळो एक वेगळो म्हणजे देशा खातीर कितें करपाक जाय असो संस्कारक्षम किंवा ज्ञानी विचारवंत आणि मातृप्रेम किंवा देशप्रेम किंवा कितें आसता स्वराज्य प्रेम कितें आसता हें तिणी घडोवन आमकां दाखयलें. म्हणजे एक बायल मनीस कितें करूंक शकता हातूंतल्यान आमचे मुखार खुबशीं उदाहरणां आसात. आमी बहिणाबाई चौधरी घेवंक शकता. अशी क्षमता आमच्या बायलां मदीं आसा पण आमकां खंय तरी ती जागृतकाय जावपाक जाय आणि ती जागृतकाय जावपाक जाय म्हणून आमी म्हणजे हे कार्यक्रम तुमचे मुखार दाखोवपाचो एक तो प्रयोजन आमचे. अशीच एक बायल आसा जिणे एक वेगळ्या पद्दतीन म्हणजे ती शेती करून आयली किंवा अशी न्ही ती बायल मनीस एक कॉमर्स ग्रॅज्युएट जाल्ली आणि तिने एक वेगळ्या पद्दतीन शेती केली जी मिसेस उषा विजय सरदेसाय आणि ते प्रत्यक्षान कृतीन हाडलें दाखोवन दिलें की बायल मनीस कितें करूंक शकता. तर आमी आयज तिका मेळुया आणि तिने केल्ले भाजीपालो कशा पद्दतीन तयार केला तो पळोवया. चला तर. तुम्ही कॉमर्स ग्रॅज्युएट न्ही सो एकदम अशी शेती हातून कशी कितें गेली म्हणजे हे कशें सुचलें तुमकां? सी आता हे सुचपाचें कांय आसना. हे तुका एक शेती म्हणटा ती एक करपाक तूं झाडां कडेन सुद्दां एक एट्रॅक्शन जावपाक एक इन्स्टिंक्ट जाय पडटा. आनी म्हाका दिसतालो म्हाका ल्हान आसतनासून आशिल्लो कित्याक हांव ज्या जाग्यार व्हड जाल्यार ते सरावंडिंगान शेत आशिल्लें आनी ते म्हाका खूब अशें एट्रॅक्ट करतालें. आनी म्हजे सरावंडिंगान जे लोक आशिल्ले ते सगळीं शेती करपी लोक. सो हांव तांचे बरोबर शेतान वचपी बी आनी म्हजो खेळ सुद्दां चडसो तसलोच आसतालो. इतलो की म्हाका याद आसा म्हजी आवय सांगतना की गालिजो हाडून घालो जाल्यार म्हजे खेळूच शेतान वतान तो ब्लेड घेवन गालिजो सुद्दां कट केल्लो आसा कित्याक शेताचें शेतान वतकच ते कट करतात हार्वेस्टिंग बी तशें म्हणजे एक दिसान गालिजोय वाट लायिल्लो आसा हांवें. ओके. पण हे तुमकां अशें म्हणजे बॉर्न म्हणटात अशें म्हणटात म्हणजे आमी आतां पळय खूब जाणां कडल्यान आयकतात की सगळे वेजिटेबल भाज्या आनी फर्टिलायझर्स यूज करचे न्ही किंवा ऑर्गेनीक खावपाक जाय. पण हे सगळे कृतीन हाडप प्रत्यक्षान आणि ते लावन ते दाखोवप ही एक वेगळी क्रांती कशी आसा. आणि नॉर्मल हाऊसवाईफ किंवा तुमच्या ना म्हटले तरी एक वेगळो डिफरन्स आसा न्ही. सो ह्या हातूंतल्यान तुमकां कशें कितें ते फुडें सरपाक हें जालें? पळय हांव पयलीं म्हणल्यार सांगता की आमचो जन्मसिद्ध अधिकार आमी हेल्दी फूड खावपाक आनी जो मेरेन पयलींचे जे ट्रेडिशनल वे आशिल्ले ते ऑर्गेनिकूच आशिल्लें. ऑर्गेनीक इज नॉट समथींग अशें नवें अशें कांय न्ही. आमी जेन्ना म्हणटात की हो ऑर्गेनीक प्रोडक्ट म्हणून विकता तेन्ना म्हाका तरी दिसता की हे लोकां मेरेन पावयतना तेन्ना हो कॅमिकल प्रोडक्ट म्हणून लेबल लावचे की हो कॅमिकली प्रोड्यूस म्हणून लेबल लावप गरजेचें आसा. ऑर्गेनीक म्हणून विकप ना की ऑर्गेनीक खावप हो जन्मसिद्ध अधिकार म्हणजे जे आमी हेल्दी खावप. कित्याक आमचे ट्रेडिशनल वेज आशिल्ल्यो ते वॉज ऑलवेज ऑर्गेनिकूच आनी हे युरिया म्हणटा तें खरें आतां आयलें आनी तें रियलायज लोकांक लेट जावंक लागलें. म्हणल्यार पयलीं दिसलें की हार्वेस्ट चड मेळटा म्हणटकर जाता तितली चड घालप फास्ट जाता फास्ट मनी अशेंय दिसून बट इन द एंड पयसो इतलोय करून कितें जातलें जेन्ना तो पयसो हेल्थाचेरूच घालपाक जाय वाट लागता न्ही इतलो जोडिल्लोय पयसो फायनली सगळो हेल्थाचेरूच जर तूं यूज करतलो म्हणल्यार दुयेंस पडटकर ते परस म्हाका दिसता की आमचे जे ट्रेडिशनल मेथड आशिल्लो तो आमी रिवायव करपाक जाय आनी इन्स्टेड ऑफ सेलिंग इट एज ऑर्गेनीक आमी
अशी हें हाडपाक जाय की जे प्रोड्यूस आसा तातूंत घालपाक जाय की हे कॅमिकली प्रोड्यूस म्हणून, सो दॅट पीपल बिकम अवेर and they don't buy that and they buy this. हो म्हजो ओपिनियन. आय एम नॉट सेइंग that it should be made that way. म्हाका सदां तशें दिसता. आता तशें शेत म्हटल्यार कश्ट करपाची तयारी आसपाक जाय किंवा ताजी सगळी बारीक माहिती आसपाक जाय. हातूंतल्यान तुमी एग्रीकल्चर डिपार्टमेंट्स किंवा अशी ताजी नॉलेज, ताजी माहिती, प्रशिक्षण म्हणून जें आसता तें खंय घेतलें? पण जेन्ना तुका एक आवड आसता कित्याची, पॅशन आसता, सो आयच्या जमान्यान इंटरनेट आसा सगळें, बट इफ मिडिया, सोशल मिडिया हे बरें हाका वापरलें जाल्यार यू कॅन लर्न लॉट ऑफ गुड थिंग्स फ्रॉम इट. पूण जेन्ना ते वायट हाका वापरतले तेन्ना ते वायटूच दितले. सो हांव तशें म्हजो आतां जें म्हणटा तें इट इज फॉर्च्युनेट की आतां म्हजो गो एग्रीकल्चर मिनिस्टर आतां जाला. बट इट हॅज गॉट नथिंग टू डू कित्याक एग्रीकल्चर वॉज माय पॅशन. पूण जेन्ना विजय आनी हांव एकामेकांक पयलीं बसून वळखतालीं जेन्ना तो एग्रीकल्चर शिकतालो, सो म्हाका तें जाणा जावपाकूय ताजे खूब नोट्स अशे आशिल्ले वीच आय यूज टू फॉलो, बट आय नेवर फॉलोड इट इन सच अ थिंग की हांव तें अशें करतलें तशें. म्हजे वे असो आशिल्लो की जाता तितलें सवाय भितर जे तुजे घरान कितें पिकोवंक शकता तें, बट नेवर थॉट की हांव इतल्या हाजेर वचून प्रयोग पयलीं आपूण करपाक जाय. बरोबर. म्हळ्यार हांव जेन्ना आनी म्हजी वृत्ती अशी की म्हाका जेन्ना बरें मेळटा तेन्ना जगाकूय मेळप अशी आसतकर दॅट इज ऑलवेज माय प्रेयर ऑल्सो की म्हाका लोकां पासून बरें करपाचें एक वर्दीनस दी. तें म्हजें प्रेयर आसता की हांव जेन्ना दुसऱ्यांचें ऑटोमॅटिकली सरावंडींग ऑल्सो बिकम्स. सो दिसलें की शेतीनूय वचप कित्याक आमचें अन्न म्हणटा तें सर्वस्व. सो अन्न जें मेळटा तें हेल्दी मेळप हो एक म्हजो आतां हेतू असो जावन पडिल्लो आसा. सो म्हजे वेन हांव खूब प्रयत्न करता. पण हे करता आसतना तुम्ही कांयच केमिकल्स वापरूंक ना किंवा ती ग्रोन आता जर पळयत म्हणजे आमी आता पळोवया ती तुमचे गार्डन कशें जाला तें, भाज्यो सगळ्यो तुमी लायिल्ल्यो आसा म्हणटा, पण हाका वाडोवपा खातीर तुमी खंयचे खत म्हणून कितें वापरलें? ना, म्हजें बिगस्ट खत वापरपाक म्हाका एक ज्ञान मेळ्ळें म्हणटा तो म्हजो गुरू डॉक्टर अवधूत शिवानंद. हांव ताजे जे शिवयोग फाउंडेशन म्हणून आसा ताजे एक अटेंड केल्लें एक वर्कशॉप, आय मीन शिबीर म्हणटात तें, आनी तातूंत ही वॉज टॉकिंग मोर ऑन एग्रीकल्चर. हांव अशेंच म्हणून गेल्लें जाणा जावपाक वॉट इट वॉज अशें, बट आय गॉट सो एट्रॅक्टेड टू एट दॅट मोमेंट म्हाका अशें दिसलें की हें म्हाका जाय म्हणपाचें. कित्याक आनी जेन्ना हय करपाक जाय इच्छा आशिल्ली, वाड जाय आशिल्ली. सो युअर डिवायन एनर्जी ऑलवेज शोज यू द पाथ, द ट्रू पाथ, अँड द खरी जे ट्रूथ आसा पळय पाथ, ट्रू पाथ वीच आय गॉट फ्रॉम द शिवयोग फाउंडेशन. अँड आय एम ऑलवेज म्हणजे आतां कितें आसा तुका लायफान फुडें वचपाक गुरू जाय, आनी म्हाका गुरू मेळ्ळा तो असो मेळ्ळा की हांव तातूंतल्यानूच म्हणजे सोसायटीक एक वेगळे कितें तरी दिवपाक पळयता. पण हे आता भाजी जी लायली तुम्ही फक्त उदकाचेर वाडयल्या म्हणटा, सो एक भुरग्याक म्हणजे आमी अशें उलयता आसतना तुमचे कडल्यान अशें म्हाका समजलें की जशें भुरग्याक वाडप तीच माया त्या झाडाक दीत जाल्यार ताचो ग्रो, ताची वाड ह्या पद्दतीन जाता. ताजेर तुमकां कितें सांगन दिसता? पळय हांव तुमकां मेन हें अशें हांव करता तें एक्चुली दीस नॉलेज आय गॉट फ्रॉम शिवयोग. सो तें कितें आसता ही एनर्जी आतां हांव सांगतलें तें कितें इट इज कॉल्ड अ कॉस्मिक फार्मिंग. कॉस्मिक फार्मिंग म्हणजे कितें हें आयकतकर अशें जादू वेगळें कशें दिसता. बरोबर. आनी आमच्या पुर्वजान दिल्लें आसा एक्चुअली, पुर्वज आमचे ते करताले पळय, ती कुयदाद घेवप, ताजे फाटल्यान वेळ काडप, हें आमच्या पुर्वजान जाणटेल्यांनी केलां. तुमी म्हणलें की भुरग्याक वाडयता तशें, भुरग्याक आमी 1-2 दीस वाडोवचे ना. ऑल 365 days आमी भुरग्याचे फाटलोफाट आसतली की ती भुरगीं व्हड जाय मेरेन तांचे फाटोफाट आसतली. द सेम वे हांगा 365 days
तुवें हे कुयदाद कशी घेवची पडटा थ्रू मेडिटेशन. आतां मेडिटेशन म्हणटना अशें दिसता की जी कोण मानपाक ना तांकां दिसतलें की जादू आनी हें कितें म्हणजे तांकां जाय तें. आनी हांव कोणाचें मायंड हाडूंक शकना, कोणाची थॉट्स हाडूंक thoughts हाडूंक शकना. शकना. बरोबर. सो ते उलयत रावतले. बट वेन यू आर फोकस्ड तुका ते करून दाखोवपाची एक जर इच्छा, passion. हय, हय. पॅशन जर तुजी हय, आसा हय. इफ द फायर इज इन यू, यू डोंट केअर फॉर वॉट बरोबर. अदर्स स्पीक अबाउट इट. बरोबर. आनी म्हाका तें जे मेरेन तूं बिलीव करता ते मेरेन जायसर म्हाका तें करून दाखोवपाचें आशिल्लें. आनी हें कितें आसा, वेन यू सीट फॉर द मेडिटेशन, इट इज जस्ट द नॉर्मल मेडिटेशन, बट हियर यू तू एनर्जी जी आसा, जी युनिवर्स इज ट्रेमेंडस, ब्रह्मांड म्हणटात पळय, ते ब्रह्मांडान व्हायब्रेशन्स आसता, ती व्हायब्रेशन्स तुवें टॅप करप. सी ती टॅप करतना तुवें ती पॉझिटिव्हली टॅप करप. Vibration खंयचेच आसता. बरोबर. एनर्जी कितें नेगेटिव्ह आनी पॉझिटिव्ह आसना. इट इज द बरोबर. थॉट वॉट मेक्स इट रायट. in that way. So तू तेन्ना ती एनर्जी टॅप करता in your hand, and then you visualize that you are sending the same energy to the sun. आणि मागीर थंयच्यान जी एनर्जी टू सन Pass on जाता. आमी म्हणटात पळय सोलरा पासून हे केलें ते बरोबर. केलें. सो सोलरा पासून जर एनर्जी लायट आनी हे दिवंक शकता, तर वाय कांट वी ग्रो प्लांट. आनी फायनली झाडां सुर्याचे उष्णतेन. हय, बरोबर. वतान जगपी झाडां वतानूच जगतली. ती तूं सावळेक दवरली म्हणजे जावची ना. सो दी सेम एनर्जी वी आर विज्युलायझिंग दॅट वी आर गिविंग ती एनर्जी टू द Pass सन, करता. परती आमच्या हातांतल्यान ती सगळ्याक पसरता. बट हें कितें तूं आज केलें आनी फाल्यां केलें तशें ना. हें 365. आतां फाल्यां तुवें इफ फेलो जमनीचेर कितेंच रोवंक ना जाल्यार सुद्दां तुवें ती करची पडटा. सो दॅट द लँड रिमेन्स प्युरिफाईड जाता ती मागीर. बरोबर. fertility त्याची वाडटा. वाडटा. हा. एक कॅपॅसिटी वाडटा. हा. पण हे एक्चुअली आता सांगप किंवा उलोवप, पण हाचे खातीर तुमकां घरांतल्यान सपोर्ट किंवा एक्चुअल ते लायता आसतना म्हणजे बियां तुमी खंयच्यान हाडली? सो बियां हाडली म्हाका कारण तुमचे कडेन वरायटीज आसा न्ही, ते आमी पळोवया एक्चुअली. हें जेन्ना हांवें केलें तेन्ना म्हाका सपोर्ट म्हजे फातोर्डा हातूंतल्यान शेतकारां कडच्यान खूब मेळिल्लो आसा. कित्याक हांवें सगळें करूंक शकता, पूण जें कश्ट ती करतात ते म्हाका संवय ना म्हणिल्ल्या कारणान तांणी म्हाका फातोर्डेचे आमचे फार्मर्स बायलो आसा तांच्या आदारान हांवें खूब केलें आसा. सो हो आमचो एक तसो पळोवंक वचत जाल्यार हो कलेक्टीव टीम वर्क. सो तुम्ही तो सेल्फ हेल्प ग्रुप बीन केला? सेल्फ हेल्प ग्रुप केला. आमचे फार्मर्स असोसिएशन सुद्दां आसा. बट हांगा कितें आसा, यू कांट से की हांवें केला म्हणून. इट इज नॉट. आणि तुमकां मेन तशें नाकाय बीन न्ही, तुमी ते पास ऑन करपाक पळयता. रायट. ऑलवेज बिलीव येस, इन टीम वर्क. कित्याक जेन्ना हांव म्हणटा तेन्ना हांवूच उरता. म्हाका वी म्हणून वचपाचें आसा. आनी कित्याक म्हजो उद्देशूच हो आसा की ते सगळे कडेन पसरवपाचें. हेल्दी जेवण इतलोच म्हजो हेतू आसा. आणि तातूंतल्यान आरोग्य निरामय रावचे, कारण मेन उद्देश हो आसा. पण हे करता आसतना सेल्फ हेल्प ग्रुप्स खुबशे म्हणजे तुमचे मिस्टरी पॉलिटिकली आसात, पण सेल्फ हेल्प ग्रुपाचो मोटो कितें अशें तुमी म्हणजे तुमकां दिसता? म्हणजे सेल्फ हेल्प ग्रुप आमी डिस्कस एक अशें उलयतना केल्ले पळय, तर एक्चुअल तुमकां कितें दिसता मोटो म्हणजे कितें करचें त्या बायलांनी? बट सेल्फ हेल्प ग्रुप्स म्हजे ओपिनियना प्रमाणे सेल्फ हेल्प ग्रुप शूड नॉट बी पॉलिटिकली मोटिवेटेड. सेल्फ हेल्प ग्रुप कितें आसा, आमी कोणेय हाडू ती कन्सेप्ट स्किम्स वॉट एवर ऑल एक्चुअली गुड स्कीम. बट म्हजें दिसता की ह्यो स्किम्स ज्यो बऱ्यो ज्यो बायलांक टॅलंट आसा तातूंतल्यान वयर येवपाक, ह्यो स्कीम ते लोकां मेरेन पाविल्ल्यो ना, जे बायलां मेरेन. सो बायलांक एक कितें स्कीम दाखयल्या की तुमी स्कीम एकठांय जावप करात, तुमी म्हयन्याक पयशे काडात, ते बँकेन भरात, तातूंतल्यान लोन काडात, आनी लोन कित्या खातीर काडप हें तांकां अजून मेरेन कळना. बरोबर. पण काही जाग्यार ह्यो बायलो करतात, काही जाग्यार ह्यो बायलो जेन्ना करिनात तेन्ना हो कॉन्सेप्ट तुम्ही पावोवपाचो कसो प्रयत्न करतात? म्हणजे काही खूप गोंयान खूप 1,500 वयर सेल्फ हेल्प ग्रुप आसात. सो मदीं तुमकां आमी म्हटलें तशें पळय ते ई शक्ती म्हणून एक रजिस्ट्रेशन जालां आणि तांचे ते चालू आसा पावोवपाचें. सो तुम्ही कसो कॉन्सेप्ट पावोवपाक पळयतात? पळय, हांव म्हणना की सगळ्यो बायलो काम करनात म्हणून, ऑर तांचे अशे उद्योग स्टार्ट करून अशें म्हणना.
बट हांवें एक पळयलां की ज्यो बायलो Normal. काम करतात चडशे पळयलां ती इंडिव्हिज्युअली करूंक सोदतात. सो जेन्ना इंडिव्हिज्युअली करतात तेन्ना यू आर नॉट हेल्पिंग द सोसायटी एज सच. सो म्हजो कन्सेप्ट जो हांवें म्हजो वे तयार केला, आय एम नॉट टॉकिंग अबाउट द जनरल कन्सेप्ट ऑफ सेल्फ हेल्प ग्रुप, पूण हांवें जो सेल्फ हेल्प ग्रुप केला की जे बायलांक एक तरेचो टॅलंट आसा, लायक आतां मसालो करपी, ते बायलांक एकठांय केल्या, ती खंयचेय एरियाची आसूं, दॅट डजंट मॅटर की तूं ह्या हांगचे वॉर्डांतले, तूं थंय. नॉर्मली सेल्फ हेल्प ग्रुप आमचे भितर अशें करप आसतात, म्हणजे ते जाता तितले न्यूक्लियर जाता. बट म्हजें हें इज कलेक्टिव्ह, म्हणजे तुमकां ते मेन म्हणजे तांकां प्लॅटफॉर्म दिवप आनी कितें नाजाल्यार कितें तूं कम्फर्ट झोनांतले हांव भायर करना. सरना तूं हांगा जर आसा, तूं हांगची हाडून हांगा दवर, ती सगळी टॅलंटेड आसा ती एक कर, आनी तांकां हें कर, म्हळ्यार तांकां मातशी ट्रेन करता इन सर्टन, लायक आतां आमी फूड एंड ड्रग्साचो सुद्दां एक दीस प्रोग्राम वर्कशॉप घेतलो, कशें तांकां हायजीन मेंटेन करप कशें. सो ह्यो बेजीक निड्स पयलीं तांकां दिवंक जाय, पयलीं तांकां न्यूट्रिशन्स, एफडीएच्यो रूल्स रेग्युलेशन्स बरोबर. सो तशें हांवें ट्रेनिंग करून, आनी इट इज नॉट की फक्त पयशे, तांकां तांचे भितर जे टॅलंट आसा तांकां ते भायर काडप आनी तांकांय बी खंय तरी एक मातसो लिजर टायम जाय. कित्याक ह्यो बायलो अश्यो आसतात की ती फक्त रान, भुरगे, चूल आनी मूल म्हणटात ते हाजे असतात, बट तांकांय खंय तरी एक सांजचो वेळ. हय. सो हांवें तांकां खंय तरी मातशें एक दाखयलां की तुमकांय कितें तरी भितर एक डिझायर आसता की तुमकां अशें मातशी मजा हें जाय. चेंज ऑफ लायफ, तसले लायफस्टायल दिल्या तांकां. लायफस्टायल म्हणजे तुमी कशी सोसायटीन वागपाक जाय, कशें करूंक जाय, तशी मोटिवेशनल हें दिलां हांवें. सो आतां म्हणजे ही भाजी काडली तुमी, आतां ह्या वर्साची फर्स्ट सेशनची जाली, तर कितें कितें लायलें तुमी? सो हांवें सगळें हांगा लायलां की नॉर्मली म्हणटात पळय हांगा गोंयांत तशें जायना म्हणून जें आयकल्लें हांवें, कोथमीर ल्हान जाता म्हणून पालक, कोथमीर, तर हांवें ती पयली पळय म्हजी मातशी चड बरी जाल्या की पीपल आर ऑल्सो सरप्रायज. सामकी हेल्दी, म्हणजे असो कलर सुद्दां, कलर वायज सुद्दां इट लुक्स व्हेरी डिफरंट. आमी पळोवन घेवया ऍक्च्युअल कितें आसा आनी कशा पद्दतीन जाला तें, म्हणजे आमच्यो भयणी हांगच्यो पळयतल्यो मागीर सगळ्यो. कितली सुंदर भाजी जाल्या न्ही, म्हणजे पळयतकीच अशी खायन दिसता. ते गड्डे बीन काडून आमी बाजारांतले केन्ना धुवन किंवा शिजयले शिवाय खानात, कच्चे खावप म्हणटात. तांबडे भाजयेचो असो कलर, म्हणजे जीव सामको असो सातिस्मा जावं जाता म्हणटा. तुमकां कशें दिसता हें सगळें करून? म्हणजे तुमी प्रत्यक्षान केलां न्ही हें, तुमकां कशें दिसता? म्हाका अशें दिसता की हांवें म्हजे भुरग्याकूच वाडयल्ले भशेन. पण आता म्हणटा आमी की शिवयोगांतल्यान तुमी केला, खंयचेच खत वापरूंक ना, आणि ताजे खातीर फक्त एक मेडिटेशन साधना, म्हणजे जशें भुरग्याक आपुरबायेन तुमी वाडयता, म्हणजे नक्की कितें केलें, आणि ह्या आमचे शेतकार, गोंयचे शेतकार आसा तांकां कसो ताजो उपयोग जातलो, किंवा ते कशें करूंक शकतले? पळय, आमी हाजे फुडें पयलीं हांवें करचे पयलीं जेन्ना स्टार्ट केलें तेन्ना आमी गांवांनी गेलीं, काल्या सारके जे मायनींग अफेक्टेड एरियान जे फार्मर्स आसा तांकां मेळ्ळीं, आनी तांकां एक हे दाखयलें आमी प्रोसिजर कसो करप, कित्याक तो कोर्स असो आसता, तें मेडिटेशन कशें करप 30 मिनटां तेंय शिकयल्लें आसा. आनी आमचो तो एक चांट आसता, तोय जांकां तें म्हणूंक येना, ऑर जांचे मायंड ते चांटाचेरूय लक्ष दिवन फक्त करूंक जाता. करतना फक्त तुजे शेताचे तकलेन हाडप, तुवें इतलें करप ना की तो येतलें, तें जे मनशाचें सामकें जायना तेन्ना ते चांटाचेर लक्ष दिवन आपलें शेताची सुद्दां याद केली, जमनी किंवा कितें लायतलो आनी तें कशें ग्रो जातलो, म्हणजे असो एक तो विज्युलायज करप. पूण ती कितें प्रोसिजर आसा आनी आमी शिकयता, जांकां शिकपाची
कोणाक आवड आसा ती आमकां आपयतात आनी ती शिकतातूय बी. आनी थोडे थोडे कडेन तांणी केल्लेंय आसा आनी आमकां रिजल्टूय सांगिल्ले आसात. बट बरो आसा. हय बरो आसा म्हणून, म्हणजे चेंजीस पयलीं कशें आशिल्लें आनी आतां कशें बिफोर एंड आफ्टर आसता पळय तशें आमकां आपले एक्सपिरियन्सूय दिल्ले आसा. तुम्ही ही इतली भाजी लायल्या पळय, म्हणजे कितें केलें ते भाजयेची मागीर? भाजी खूप अशें आसा आनी भरपूर आसा. कशें म्हाका म्हणजे वाटले ना म्हाका कितें आसा एकट्याच्यान कांयच जायना, म्हणजे एकट्या खातीर केन्ना हांव जगना. म्हाका सगळ्यांक दितकच तातूंत एक खुशी भोगता. सो हांवें कोणाक जांकां अशें दिसलें तांकां धाडल्यो, हांवें दिल्यो, कोण आयले मागले तांकां दिल्यो. पण गोंयान कोथमीर किंवा तांबडी भाजी किंवा मुळो हो जाता सादारण, पण कोथमीर आणि पालक जावपाक खूप कास्किमासाव म्हणटात, जायना म्हणटा. सो ती कशी जाली आणि इतकी हेल्दी का जाले, सामकी ग्रीन? when you think healthy you get healthy. वो कन्सेप्ट. सो हांवें जें कितें जायना तें फायनली इट इज ऑल नेचराचें. टू नेचराक, एंड इट इज ऑल अबाउट अनकंडिशनल लव. आमी म्हणूंक शकना की हें जावंक शकना म्हणून, कित्याक जी धरती हांगा आसा ती सगळी पृथ्वी म्हणटा ती युनिवर्साचोच पार्ट न्ही. सो आमी जेन्ना बरें जर तिका दितलें जाल्यार ती बरीच दितली, परत दितलें. नक्की. हांवें अशें केलें की जायना म्हणटा तें ना हे संवसारान. तुवें फक्त एक्स्ट्रा एफर्ट्स घालचो पडटा आनी कितेंच एफर्ट्स घाले शिवाय कितेंच जायना. आनी हें कितें मॅजीक शोय न्ही, हो मॅजीक न्ही. बरोबर. कितें मेडिटेशन केल्यान जातलें पळय तातूंतय एफर्ट्स आसा. म्हणून हांव तुका परते परते सांगता कितें इट इज 365 days एफर्ट. जितले तूं भुरग्याक टायम दितलो तितले हांगा कितें सांगा 30 मिनटां दिसाची. म्हणजे जाका चड बरें जाय तांणी 2 टायम करपाक जाता. पण दिसभरांतल्यान एक वरभर तरी काडूंकूच जाय सादारण. हांगा वरापेक्षा हांगा ती वर म्हणनाका, वर म्हणटकच लोकांक भंय दिसता. सो मिनटांनी म्हणत जाल्यार बरें दिसता. सो 30 मिनटान खूब करपाक जाता. पण ह्या इतले आता तुम्ही जे प्रयोग केल्यात किंवा आता फुडें शेती करतली म्हणटा, सो ताजो कितें कॉन्सेप्ट आसा? आता म्हाका कितें आसा, हें म्हाका एक पायलट प्रोजेक्ट असो करून दाखोवपाक आशिल्लो. कित्याक लोकांचो कन्सेप्ट असो आसा की सीइंग इज बिलिव्हिंग. जो मेरेन पळयना आनी तो मेरेन खायना तो मेरेन लोकांक कळना, लक्ष वचना. सो आतां कितें जालां, हें हांवें करून लोकांचें लक्ष मातशें तरी ओडिल्लें आसा. सो इवन 10% लोकांचें लक्ष गेलें जाल्यार दॅट मिन्स आय एम सक्सेसफूल समवेर. आनी हांव जाणा की म्हजो प्रयत्न चालूच आसतलो. हांव म्हणना की हें एक विकान जातलें, बट वन फायन डे आय वील हय बरोबर. आणि दीस इज हांव हें जें करूंक सोदतां तें म्हज्या खातीर न्ही, हें सगळ्यां खातीर. सो म्हाका अशें दिसता की वेन यू लीव फॉर अदर्स एंड इट यू गेट इट बॅक. आय मीन खंय तरी म्हाका रिजल्ट ताजो मेळटलो म्हणपाचें एक आश आसा. आणि युनिवर्सल लॉ आसा, जितले तुम्ही मोगान प्रेमान दितले तितले 4 पट तुमचे कडे येता. आणि ताचे अत्यंत उदाहरण म्हटल्यार हे तुम्ही नेचराक दिले आणि नेचरान तुमकां भरून दिले. सो आमच्या बायलांनी म्हणजे तुमचे फ्रेंड सर्कल जे आसा तांचो हाजे बद्दल कितें विचार? ते आमच्या फ्रेंड सर्कलान म्हणपाक फ्रेंड सर्कलूच न्ही, म्हज्या फॅमिलीक सुद्दां जेन्ना हांवें सांगलें तेन्ना तो मातशें वेगळें बिलीव करपाक त्रास असो दिसलो. त्रास म्हणल्यार ह्या न्ही कितें अशें. जेन्ना हांव शिकिल्लें तेन्नाय म्हाका एक क्वेश्चन पडिल्लो, स्कॅप्टिकल अशें हांवूय आशिल्लें. ना न्ही कित्याक हांव सामकें की अशें जावंक शकता काय म्हणून हांवें कितें केलें, आमचे ते ऑर्किड्स जे म्हाका मात नॉलेज ना ऑर्किडाची कसलीच. आनी ती कितें आतां आजची फॅशन न्ही, ते अशे बुकेज दिनात मागीर कितें तरी अशें गिफ्ट दितात. सो ते ऑर्कीड मरूंक लागले आनी त्या काडून कुशीक हांव जेन्ना शिकून आयलें दॅट एक्सायटमेंट वॉज देर की करून पळोवया प्रयोग म्हणून. तेन्ना हांवें 21 दीस सामकें नॉन स्टॉप ऑर्किडांचेर केलें. एंड आय हॅड सीन दॅट. आनी कितें ऑर्कीड अशें हातून बीन वतान भर दवरलें, माती सादी मातयेन घालें, रोयले परते म्हजे भशेन की ऑलमोस्ट गेल्ले न्ही ते. आनी ताजेर करून जेन्ना हांवें पळयलें तेन्ना तांकां जीव आयलो, हें जालें आनी फुलूंकूय लागली. आनी हांवें ती डेट मार्क सुद्दां करून दवरली 13 ऑक्टोबर. ते सारकें अचिवमेंट म्हजो. तेन्ना हांवें बिलीव केलें येस दीस इज पॉसिबल म्हणून. मागीर हांव स्लोली म्हणजे सगळ्या झाडांचेर हाजेर ताजेर स्टार्ट केलें
जे आंबे केन्नाच फुलत नाशिल्ले बट ऑर्नामेंट प्लांट्स अशी दिसताली ते सुद्धा फुलूंक लागले. ताजेर म्हाका पक्के जाले दॅट दिस वर्क्स, हे वर्क्स आनी आय शूड टेक इट फॉरवर्ड म्हणून. बरोबर, नक्की. हे जेन्ना पॉझिटिव्ह थॉट्स म्हणजे सकारात्मक विचार तुम्ही लोकांपर्यंत पावपाचो प्रयत्न करतात, सो ह्यातून तुमची क्लोज किंवा अशी ह्या आणि कोणे केला बीन आता आता आशिल्ले लागीं आशिल्ली केल्या म्हणल्यार प्रयोग करतात पूण अजून अशी चड अशी येवना, डिवोटेड जावना. कित्याक हांवें सांगिल्ल्या प्रमाणान ताका मातशें एक पॅशनूय जाय पडटा आणि कन्सिस्टंट. हय, आनी कितें आसा, आय वॉज ऑलवेज अ गुड स्टुडंट इन स्कूल ऑल्सो, की टिचरीक केन्ना अशें त्रास दिवना. सो आय कांट चीट माय गुरू बाय जस्ट सेइंग की बरें दिसपाक अशें. सो हांव जेन्ना करता तेन्ना इट इज फॉर माय सॅटिस्फॅक्शन वॉट आय एम डुईंग एंड एट द सेम टायम आय वॉन्ट अदर्स ऑल्सो टू डू दीस. येस, म्हाका खूप खरेंच बरें दिसले आम्ही हे पळयला ते, आणि सगळ्यांनी करचे अशी म्हजी तळमळ आसा. हांव स्वता प्रयत्न करतले. तुम्ही सांगात तुमची ट्रेनिंग करपा खातीर. आता म्हाका एक बरें दिसलें कितें एक एग्रीकल्चर कॉलेज हांगा डिप्लोमा तांचे कडेन हांव मातशें गेल्लें की जेन्ना हांव यूथ हे शिकतलो तेन्नाच खंय तरी अचिवमेंट म्हाका मेळटलो म्हणून लेट्स सी. सामकी बरी गजाल आसा. सो हांवें तांचे कडेन अप्रोच जाला. भुरग्यांक असतात किंवा 11 स्पेसिफिक 12 जाले की अभ्यास तसो मातसो टेन्शन असता. सो 9th आणि 11thच्या भुरग्यांकडे जर हो कॉन्सेप्ट पावयलो की आमकां फुडें करियर म्हणून कितें करूंक जाय, मे बी तातूंतले एक 2-3 जाण तयार जातले. नक्कीच खूप सुंदर आसा. कितले सुंदर तुमचे ते गार्डन, भाज्यो पळयल्यो अशें दिसता की अश्यो रसरसलेल्यो, म्हणजे बाजारांतल्यो हाडिल्ल्यो त्यो अश्यो झेमलेल्यो मेल्ल्यो, किंवा खंय तरी मनान असो एक दूख आसता की ह्या भाजयेक कितें घातलां काय, कशी तयार जाल्या काय. आणि तुम्ही हो जो एक वेगळी तरा सांगली तातूंतल्यान हे तयार केल्ले आमी पळयले, खूप बरें दिसले. सो ह्याच आमच्या गोंयच्या भयण्यांक तुम्ही कितें सांगूंक सोदतात की कशा प्रकारे तांणी करचे, हातून इन्वॉल्व जावचे ह्या खेतीन. ओके, हांव म्हणना की हे फक्त बायलांनी करप म्हणून. सी आमी जेवण ही सगळी दादलेय जेवतात आणि बायलोय जेवतात शेतकऱ्यांक म्हणून. सो हांव म्हणटा फार्मर्सांक की इतलें हांव जालें की आतां आमी दुयेंत पडलें कित्याचेर तरी एक रिसर्च जालो जाल्यार दोतोराक अवॉर्ड मेळटात, व्हडली व्हडली इनामां मेळटात. तेन्ना अशें फार्मर्सांनी एक असोसिएशन अशें हेल्दी जेवण म्हळ्यार भाजयो रोवन पीक काडून अवॉर्ड कित्याक घेवप न्ही की आमी सोसायटी खातीर लोकां खातीर हेल्दीली बरें करपाचें. कित्याक वेन यू ईट हेल्दी वी बिकम हेल्दी. सो आमी अशें अवॉर्ड कित्याक घेवची न्ही की दोतोर घेतात तशेंच फार्मर्सांनी घेवन. आनी म्हाका दिसता फार्मींग इज अ व्हेरी होलिस्टीक आनी व्हेरी हेल्थफूल प्रोफेशन. आनी म्हाका दिसता की बायलोच आनी दादले यंगस्टर्स जाता तितले यूथ हांणी हे सामकें होलिस्टीक प्रोफेशन घेवन तातूंतल्यान हेल्दी फूड जेन्ना लोकां मेरेन पावयतले तेन्ना आमचे स्टेटूय हेल्दी जातली आनी अशें करून आमची आरोग्य बरें उरता. आरोग्य स्टेट हेल्दी उरप म्हणजेच मनशांचे मनीस हेल्दी जाल्यार स्टेट हेल्दी. सो आमचं अशें दिसता की युथान जाता तितले फार्मिंगान येवप आनी अशें धरप न्ही की आमचे कडेन बेकारी आसा. फक्त जे मनशान चॅलेंज घेवपाची जी कॅपेसिटी आसा तो असले फार्मिंगूय करूंक शकतलो आनी कॅन ऑलवेज टेक आर स्टेट फॉरवर्ड. म्हळ्यार बरें इकॉनॉमिकली या वी कॅन टेक आर स्टेट फॉरवर्ड. सो आमकां अशें दिसूंक जायना की आमचें हें बंद जालें. देयर इज अ सेयिंग वेन रावतात आमी कर्नाटकांतल्यान येतले, महाराष्ट्रांतल्यान, बट आमचे कडेन इतलो जागो आसा की आमच्यांनी जाय तें प्रोड्यूस करपाक जाता आनी इतलो लँड असोच पडिल्ले आसा की. आनी म्हाका दिसता आयचे एग्रीकल्चर डिपार्टमेंट ऑल्सो इज टेकिंग लॉट ऑफ एफर्ट्स की म्हणजे जे ट्रेडिशनल हय खूप सबसिडी दिता, खूप दिता आनी ताजोय म्हाका दिसता यंगस्टर्सांनी हांचो फायदो घेवन करप. आनी अशें फार्मींग आसा म्हणजे जे
पैसे कमी, पैसे म्हणजे इट इज ऑलमोस्ट झिरो इन्व्हेस्टमेंट इन इट अदर दॅन द सीड्स. आणि सीड्स आम्ही म्हणू शकना की आम्ही हाडूकूच जाय म्हणून, किंवा ॲग्रिकल्चर डिपार्टमेंट इज गिविंग द सीड्स ऑल्सो फ्री. सो आम्ही जाता तितल्या डिपार्टमेंटाच्या स्किम्सांचोय फायदो घेवपाक जाय. आणि हे म्हाका दिसता शिवयोग कॉस्मिक फार्मिंग वेन जर वचत जाल्यार तुमचे इट इज अ विन विन सिच्युएशन फॉर बोथ ऑफ अस. बिकॉज वेन वी मेडिटेट आमची पहिली सध्या एनर्जी बरी जाता, वी टेक मोर ऑक्सिजन इन, and with that when the body is more oxygenated, the energy is also vibrant, right. and we can do lot of good things for the society and for the country also. So म्हाका दिसता की फार्मिंगान जाता तितले लोकांनी वचप अशें. आपली एन्सेस्ट्रल प्रॉपर्टीज आसात त्यो आसात, मागीर शेतां आसात ती अशींच वचूंक दिवची न्ही, ही म्हजी रिक्वेस्ट की लेट्स मेक आवर गोवा ग्रीन अँड हेल्दी अगेन. थँक्यू. तुम्ही खूप बरो संदेश दिला आमच्या गोंयकारांक. अशें म्हणटात खंयचेय काम करतना असंख्य अडचणी येतात, पण प्रत्येक अडचणींतल्यान मात करून जेन्ना, आणि हो जो आमी आतां प्रॉडक्ट पळयला, जी ताजी भाजी, खूप कोथमीर आसा, गड्डे आसा, भेंडे आसा, हे एक बायल मनीस करूंक शकता किंवा दादलो शेतकरी. सरकारी इतक्यो स्किमी आसा आमचे कडेन, ताजो आमी फायदो घेवंक जाय. आमचे कडेन कांयच ना जाल्यार प्रत्येक गोंयकाराक एक ल्हानशें पोरसूं आसता, आणि ते पोरसूर 4 लोक आमी रावतात, ते 4 लोक खावपा सारकी भाजी जर पिकयली, आवय बापूय 2 भुरगीं, त्या भुरग्यांक मातयेन जर हात घालपाक शिकयलो, भुरगे आमचे मातये बरोबर ताजे एक सुंदर नातें तयार जातले. आणि हे जावप आयच्या काळाची गरज आसा. आमी खुबशे वेळार म्हणटात भुरगे फ्रस्ट्रेट जाल्यात किंवा टॅक्नॉलॉजीन गुंतून उरल्यात, कारण आमी तांकां मातयेन व्हरनात. जो पर्यंत आमी तांकां मातयेन व्हरनात, ती काळ्या मातयेची तांकां आमी संवय लावन घेना, तातूंत हात घालप, तो जो वास आसा मातयेचो तो घेवपाक लागप, हे सगळें आमी केन्ना करतले तर फुडाकार घालतात तेन्ना. एक पावल हांणी उषाताईन आमचे घातलेलें आसा. तांणी संदेश दिला आमकां की तुमी सगळीं फुडें सरात, ती मार्गदर्शन करपाक तयार आसात, तर आमी ह्या संदेचो फायदो घेवया. तांणी आमकां इतलो वेळ दिलो, हो सुंदर एक वेगळो कॉन्सेप्ट सांगलो, जातूंतल्यान कांयच म्हणजे फक्त कश्ट ना, फर्टिलायझर ना, पैसो ना, जास्त न घालता फक्त आपल्या जमनीर आमी हें करूंक शकता. एक वेगळो विचार आसा जो तुमच्या पर्यंत पावयलो. हांव तांकां मना पासून दूरदर्शनच्या वतीन देव बरें करूं म्हणटा. देव बरें करूं.